2 दीस पयलींच आसराबाईच्या बर्थडेचो व्हिडिओ पळयला आसतलो आनी बरें करता डेकोरेशन आनी तेजे इव्हेंटाचें नांव आसा डे लायट इव्हेंट। पयलीं एक यूकेची क्लायंटान म्हाका बूक केल्ले, तिणें बरी खोपा स्टायल हेअरस्टायल करपाक लायिल्ली केलें आनी लकीली हांव पावलें, लेट पावलें। तानी आसे तानी हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। सो फ्रेंड्स, तुम्ही आता 2 दीस पयलींच आसराबाईच्या बर्थडेचो व्हिडिओ पळयला आसतलो गोवन कपल चॅनलाचेर। सो बरो सेलिब्रेट केलो बर्थडे जस्ट थोडे लोकां भितर आनी तुमी डेकोरेशन पळयला आसतलें आनी सरितान सांगलाय बीन की इज फ्रॉम नेवरा आनी म्हाका ते पळोवनूय बीन एक कॉल येयलो की ते डेकोरेशन करता तेजो नंबर बीन मागलो। तो निखिल गांवस आमचो जस्ट दुसरे वाड्यार रावता आनी बरें करता डेकोरेशन आनी तेजे इव्हेंटाचें नांव आसा डे लायट इव्हेंट। तेजो नंबर तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सार ओ हांगा स्क्रिनीर दिसतलो। कोणाकय तुमकां नीड आसा डेकोरेशन कितें इन्क्वायरी बीन करूंक जाय जाल्यार तुमी कॉल ओ मेसेज करूं शकता तेका आनी तो ऑल ओवर गोवा करता, लग्नाचे ओ हल्दीचे सगळे हेजे तो मेकअप करता, जे इन्स्टार पेजूय आसा। सो तुमकां ते मेळटलें आनी डेकोरेशनाचो फायनल डेकोरेशन म्हणजे तेजो रिजल्ट आउटकम तुमी पळयला आसतलो व्हिडिओचेर। म्हाजे कडेन फुटेजीस आसा जाल्यार हांव म्हाज्या व्हिडिओन ते एड करता। हो पळय तो फायनल आउटकम ऑफ द डेकोरेशन। बॅनर आतां इग्नोर करा। सो डेकोरेशन अशें आसा, सरितांनी आपले व्हिडिओचेर दाखयल्लें आनी हे पळयात। आतां ह्या व्हिडिओन तुमकां थोडेशे हांवें जे मेकअप्स केल्या ते दिसतले, तेंचे बद्दल तुमकां सांगता। थोडे दीस पयलीं एक यूकेची क्लायंटान म्हाका बूक केल्ले आनी ती थोडे दिसा खातीर गोंयान येयल्ली। तितून मदीं तिचे चलयेचो 21st बर्थडे आसलो। सो तांकां मेकओवर केल्लो बर्थडे गर्ल आनी तेजी मम्मी। सो तो व्हिडिओ तुमकां म्हळ्यार बारीक हांवें फुटेज्यो घेतलेल्यो, म्हाका शूट करपाकूय मेळोंक नासलें चड, थोडेशे टायमा भितर फास्ट तांकां केले। सो तेजो लूक तुमकां दिसतलो। अगेन म्हाजी एक पयलींची ब्रायड समिता, जे लास्ट इयर तेजो ब्रायडल मेकओवर केल्लो। सो ताकाच पुजा आसली चवथी कडेन, सो तेजोय मेकअप केल्लो हांवें। तेजो फायनल लूक तुमकां दिसतलो। तेणें बरी खोपा स्टायल हेअरस्टायल करपाक लायिल्ली आनी बरो तो नववारी लूक केल्लो। आफ्टर दॅट आनी एक आमचे केतिका म्हणून चिमलाचे, तेकाय बीन चवथी कडेन अशे बारीकशे रिच्युअल आसले। सो तेजोय नववारी लूक केल्लो, तो तुमकां पळोवपाक मेळटलो। आनी आमचे फायनली म्हण सांगो म्हटल्यार एक बाबूचो फर्स्ट बर्थडे आसलो आनी तो बाबू प्रियांश फ्रॉम नेरूल आनी तेजी मम्मा नविता दाबोलकर। सो तेणें सांगलेलें आपले रिगार्ड्स बायक आसरा बायक दी, आपणे विश केला म्हणून सांग, कित्याक तेन्नाच तेजे बाबूचो बर्थडे आसलो। सो ताका ती सारकी खबर आसली। हांवें सो नविता हांवें सरिताक तुजी मेसेज रिगार्ड सगळे दिले, विश केला बीन म्हणून सांगलें। सो तेणें म्हाका म्हणलें की तुकाय बाबूक विश केला म्हणून सांग, कित्याक जस्ट आदले दिसा बाबूचो बर्थडे जाल्लो। सो हांवें नविताक म्हाजोय नंबर मेळना आसलो, तेणें सरिताक इन्स्टार मेसेज करून म्हाजो नंबर घेतलो खंय आनी म्हाका सारके टायमार तेणें बूक केलें आनी लकीली हांव पावलें, लेट पावलें, बट तेजो बरो भशेन केलो आनी हांवेंय शूट करूं ना। सो तेणें म्हाका आपलो व्हिडिओ धाडला, तो तुमकां हांव दाखयता आनी म्हाजो नंबर हो पळय स्क्रिनीरूय मेळटा तुमकां आनी डिस्क्रिप्शन बॉक्सार सगळे व्हिडिओचेर डिस्क्रिप्शनान म्हजो नंबर आसा आनी इन्स्टा पेज आसा म्हजी सोनिया ब्युटी क्रिएशन। सो तुमी चेकआउट करूं शकता हो नंबर, तो व्हिडिओच्यान नंबर घेवन तुमी म्हाका मेसेज करूं शकता। सो चलात तर फ्रेंड्स, जितले तुमकां एक क्लायंट्साचे बद्दल सांगला तेंचे तुमी फायनल लूक पळयात। हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग। आनी ऑलरेडी क्लायंटागेर कॉलान म्हाज्या हातीन न्हू प्रायमर आसा। सो हांवें कांयच करूंक नासलें शूट। पयलीं म्हणल्यार क्लायंटाक विचारुया। सो क्लायंट व्हेरी कम्फर्टेबल आसा, दे आर फ्रॉम UK आनी थोडे दिसा खातीर हांगा आसा आनी आयज आसा एक बायचो 21st बर्थडे। सो तेजे मम्मान म्हाका बूक केल्ली मेकअप तेका, चलयेक आनी तेज्या मम्मी। सो तुमकां दाखयता बिफोर तानी आसे तानी सो हांव आतां तेजो मेक ओवर करतलें। सो मागीर तुमकां पळोवपाक मेळटलें।
सो फ्रेंड्स तुम्ही पळयले आसतले डिफरंट लूक आणि आता सीजन लागीं पावला बुकिंग्स येता आणि अशें येता की एकच डेटीर इन्क्वायरीज येता कित्याक मुहूर्तय अशे एकदा तेच पॉप्युलर मुहूर्त आसता न्हू. सो एनीवेज ते आमी सगळे सेट करीत चल्ले आणि आफ्टर विदीन एक 1.5 मंथ मागीर सामकी बिजी जातली. सो तुमकां कितें इन्क्वायरी आसा जाल्यार तुमी करूं शकता. नंबर मेळाच आसतलो. चला तर फ्रेंड्स व्हिडिओ हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.